आज आमचे हरमलचे कोंसडीतले झेडपी रंगनाथ भाई आयज खरेंच बरें दिसता, कारण की तेंच्यांनी जी हांगा एक हाक मारल्या उपरांत जे तेंच्यांनी हांगासर येयले आनी दिलन मुल्लेकराचे जे घर आहा ती मदत करपा खातीर ते हांगासर हजर आसात. म्हाका एक खोशी भोगता की आमच्या कोरगांवान जे आहेत आयज लोक ते खरेंच एक भावने व्यक्त करता की असल्या माणसांची कित्याक लागून तर तेंच्यांनी उलोवंक मातुका कितें आमकां मोठें दिसता. तशेंच आमच्या दिलन वेंगुर्लेकाचें घर जे आसा कॉलेप्स जाल्लेलें आसा ते आयज 8-10 दीस जाले आनी प्रत्येक माणूस तेज्यार येवन कोण ना कोण तरी तेजेर विचारपूस करता आनी तेका आपलो हातींतलो कितें आहा ते आपले मदत सुद्दां तेका केल्लेली आसा. हांव इतलें मागता की ज्यांनी मदत केल्या लोकांनी हांव तांकां खूब धन्यवाद म्हणटा, कारण ही अशी मदत करप ही मोठे गरजेची गोष्ट आसता. कारण येदे मोठे घर करप उबें ते एका हितून जायना, तेन्ना एक मदतीचो हात आसता आनी त्या मदतीच्या हितूर तेणी ती भयण मदत केलेली आसा. हांव इतकेंच सांगूंक सोदता की ज्यांनी मदत केल्या कोणी असो आमचे तुषार आसात, अभी आहात, राजू आहात, सगळे हांगासर आसात, संजू आसात, तशेंच आमचे ते चुलतो आहा, खूब जाण आहात. ताका सदांच पाठिंबो आसा आनी आमचो तेजो पाठिंबो आमी दिलनाक सदांच आसतलो आनी तेजें घर जाय पर्यंत आमी तेज्या फाटल्यान हे उबे जाय पर्यंत आमी आसतले. इतलें हांव तुमचे कडेन मागता. आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर आरंबल कस्टोडियन्सीतले रंगनाथ भाई कलशांवकर एक हांगा येयल्लेले आहा. तर आमचो दिलन वेंगुर्लेकर हेचे घर जे कॉलॅप्स जाल्लें ताका एक मदतीचो हात म्हणून दिवपाक ते फुडें चल्लेले आहात. तशेंच तेंचें काम ह्या कोरगांवान तशें आरांबोलान बरें चल्लेलें आसा. फुटपाथ म्हणा आनी वेगळे वेगळे CCTV कॅमेरे म्हणा, बेंचीस म्हणा आनी वेगवेगळ्या मार्गासून तो मदतीचो हात आनी तशेंच गरजेवंतांकय तेंचो हेल्प चालू आसा. तसोच ह्या आमच्या मित्र वेंगुर्लेकर दिलन आहा ताका एक मदत तेणी छोटीशी दिल्लेली आसा. तसोच मी मागते तेचे कडेन की अशेंच तेचें कार्य आहा ते फुडें व्हरपाचें तेणी. अशेंच तूं देवाचो आशिर्वादय आसतलोच आनी हेच्या फुडें जे कार्य आहा ते अशेंच तुजें फुडें झोकून दिवपाचें आनी ह्या कमळेश्वरा कडेन मागता अशेंच तुजें कार्य फुडें देव. आज हे आमचे कोरगांवचे आमचे ग्रामस्थ आमचे दिलन वेंगुर्लेकर यांचे घर अचानक पावसाच्या जोरामुळे ते जुने असल्या कारणान ते कॉलॅप्स झाले आणि त्यामुळे आयज आमच्याच वाड्यातल्या खंय तरी एक तेजेर एक प्रसंग येयल्ल्या भशेन जाला तो आणि ते पावसाची ही घटना आसा. त्यामुळे ताका एक खंय तरी एक आर्थीक बाजू त्याची भक्कम करपाक लागून थोडीशी म्हाजे कडल्यान मदत हांव करता आणि त्याच पद्दतीन तांकां आमच्या म्हाका अजूनय खबर ना पण जिल्हा परिशद आमच्या ऑफिसांतल्यानय काय जर हेल्प जाता जाल्यार ती करपाचो हांव प्रयत्न करता. कारण काय ते अजून आमी तेचे कडेन पावूंक ना, पण फाल्यां वचोन ते थंयसान काय तरी हेल्प मेळटा जाल्यार तीय पळयता हांव आनी ताका एक आणखी मदत मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न करता. धन्यवाद.